नमस्कार, सुप्रभात. गुड मॉर्निंग गोवात सुयश गावणेकाराचो येवकार. खबरो विस्तारान. पावसांत पंचायत वेंचणुको शक्य ना. 3 म्हयने उपरांत पावस सोंपतकीच घेवपाच्यो. पंचायतीचेर सध्या प्रशासक. ओबीसी आयोगान आरक्षणाचेर काम सुरू करून ट्रिपल टेस्ट घेवची. रिपोर्ट वेंचणूक आयोगाक दिवपाचो. सगळे सुचोवण्यांनी फायल वेंचणूक आयोगा कडेन धाडल्या. वेंचणूक आयोगान कितें तें थारावचें म्हूण मुख्यमंत्री उलयला. पंचायत निवडणुकीचेर सरकारान एक एडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट करपाचें ठरयलां. पावस असल्या कारणान आमी 3 म्हयन्या निवडणुका पावस जाल्या उपरांत घेवच्यो आनी ट्रिपल टेस्ट करपा खातीर कमिशनान ताजेर वर्किंग करचें आनी ट्रिपल टेस्ट घेवची आनी रिपोर्ट सबमीट करची. ही सगळी रिकमेंडेशन्स घालून फायल इलेक्शन कमिशना कडेन धाडल्या. सो इलेक्शन कमिशनान हांव पयलीं हो निर्णय घेवपाचो. मायनिंग पिट्स टाकूंक कंपन्यो तयार जाल्या काय म्हणून विचारल्यार मात मुख्यमंत्री वग्गी. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी. भारताच्या 8 टेरर फंडिंग केशी जम्मू काश्मीरातलो खापो आतंकवादी फुटीरवादी जम्मू काश्मीर लिबरेशन फ्रंटाचो मुखेली यासीन मलिकाक जल्मठेप. दिल्लीच्या NIA कोर्टान ताका 7 आरोपांचेर जल्मठेप फर्मायली. 10 लाखांची फायन. NIAन फाशी मागिल्ली. श्रीनगरांत तणाव, खर सुरक्षा बंदोबस्त. यासीन समर्थकांची पुलिसां कडेन झटापट. पाकिस्तानाचो जळफळाट. Both the party, the state which is NIA in the present case, and I as a amicus curiae appointed by the Honorable Court, both people argued regarding the quantum of the sentence. Under section 1921 IPC, the maximum sentence was death or the capital punishment, and the minimum punishment was life imprisonment. Both the parties, NIA asked for a capital punishment, and I, being a amicus curiae, I requested before the Honorable Court to award a life imprisonment, which was the minimum sentence in the sentences in which he has been convicted. Malik has stated before the Honorable Court that he is totally satisfied by the Honorable Court decision, and he is fully satisfied with all the legal assistance he has been provided to him during the course of on the point of the plead guilty and the sentence and also the judgment. काँग्रेसीचो हेवीवेट फुडारी कपिल सिब्बल अखिलेश यादवाच्या समाजवादी पार्टीचे वाटेर. समाजवादीच्या तेक्यान सिबलान राज्यसभेक अपक्ष अर्ज भरलो. ताणें 16 मायाक काँग्रेस सोडल्या. उदयपुरांत काँग्रेसीचे चिंतन शिबिराक तो नाशिल्लो. 2024 मोदी BJP आड मोठे युतीचो प्लान घेवन सिबल भायर सरला. G23 कॅम्पांतलो आनीक एकलो गांधी मुक्त. हम देखिए हम विपक्ष में रह के हम एक गठबंधन बनाना चाहते हैं, सभी का गठबंधन, ताकि हम मोदी सरकार का विरोध करें. हम चाहते हैं कि 2024 में एक ऐसा माहौल बने हिंदुस्तान में कि मोदी सरकार की जो खामियां हैं वो जनता तक पहुंचाई जाएं, और हम इसका प्रयास करेंगे. मैं खुद इसमें अपना इसका प्रयास करूंगा. मैंने दे दिया है 16 मई को मैंने कांग्रेस पार्टी से त्याग पत्र दे दिया है. आदिवासी समाजाक वेंचणूक आरक्षणाविशीं केंद्र सरकार आनी वेंचणूक आयोगा कडेन उलोवप चल्लां. मुख्यमंत्री सांगता कितलीं वर्सां जालीं खंय हो समाज वेंचणुकेक आरक्षण मागता. सांग्यार आदिवासी संशोधन केंद्र, फर्मागुडयेर आदिवासी संग्रहालय बांदपाचें मुख्यमंत्र्याचें प्रेरणा दिसाच्या सुवाळ्यांत उतर. केंद्रा कडच्यान खंय फंड आयला. निश्चितरित्या आमी ह्यो सगळ्यो गजाली गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया लेवलाचेर आसतल्यो किंवा बाकीच्या कन्सर्न म्हणजे ट्रायबल कमिशन आसतले किंवा पॉलिटिकल रिजर्वेशन्स त्या पॉलिटिकल आपल्या गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या लेवलाचेर आसतले, इलेक्शन्स कमिशनाच्या कडेन सगळ्यो गजाली फॉलोअप करीत आसा. तेंच्या हक्काचें स्थान हे ट्रायबलाक मेळचें हाच्या खातीर सरकाराचो सदोदीत प्रयत्न आसतलो. आनी म्हाका निश्चित खात्री आसा की येता त्या काळात हे सगळ्यो गजाली ज्यो आसा त्यो तांकां मेळटल्यो. राना हक्काच्यो 135 सनद खंय आदिवासी लोकांक दिल्यात. 10,000 फॉरेस्ट रायट सनद पेंडिंग आसात. फाटल्या 2003 पासून
ते 2022 पर्यंत फर्स्ट टाइम म्हणजे माझ्या मुख्यमंत्र्याच्या कार्यकाळात 135 जाणांक आमी सनदी दिवपाक शकले. 135 लोकांक आमी त्यांच्या जागेच्यो सनदी ह्यो हँडओव्हर केल्यो. हे माझ्या मनाक समाधान आसा. म्हाका दिसता फुडल्या वर्सभराच्या कार्यकाळात जवळपास ना म्हटलं जाल्यार 1000 ते 1500 लोकांक हे आमी तेंचे फॉरेस्ट रायट ऍक्ट सनदी जी आसा फुडल्या पूर्ण गोंयभर म्हणजे 10,000तले मिनिमम एका वर्सा भितर 1,500 सनदी आमी दिवपाक शकतले. अशा पद्दतीन आमी एक्सपेडायट करीत आसा. बाकीच्या सगळ्यांचे जर एक्सपेडायट म्हणजे बेगीन जाले एक्सपेडायट जाल्यार 2 ते 2.5 वर्सांनी ज्यो सगळ्यो केसीस आसा ह्यो सगळ्यो केसीस आमचो क्लियर करपाचो प्रयत्न आसा. उठान प्रेरणा दीस मनयलो. 2027 तरी आदिवासी समाजाक वेंचणुकेक आरक्षण दिवचें म्हूण उठा मागता. राजकीय आरक्षण हो घटनेनुसार दिल्लो आमचो अधिकार आसा. गोंयांत 12% पॉप्युलेशन आसा. हे आज सेन्ससाचे आंकडे आमचे कडेन आसात. ह्या सगळ्या आधाराचेर सुद्दां येणाऱ्या विधानसभेक आमी गोंयचे ट्रायबल चार इलेक्शनां आमकां चुकले कडेन आसता. 2003, 2007, 2011, 2017 आनी 2022. आतां फुडली निवडणूक आसा 2027. हांव अभिनंदन करता 4 आमचे आमदार जे विदाउट रिजर्वेशन हांगा निवडून येयल्ले आसात. आमचे काणकोणचे आमदार प्रियोचे आमदार आमचे गोविंद गावडे, गणेश गांवकर, एंथोनी वाज आणि हेज्या बरोबर सुद्दां आमकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन आसपाची अत्यंत आवश्यकता आसा. प्रुडंटा खातीर महेश घाडी आणि साहिल मांद्रेकर. केप्यां मोरपिल्ला वाठारांत डेंग्यूच्यो 30 केशी, 5 दादले आनी 1 बायल मेळून 6 जाणां बाळी हेल्थ सेंटरांत एडमीट. मोरपिल्लांतले धाबे आनी खांगीबाग वाठारांत चड केशी आसात. सध्या परिस्थिती कंट्रोलांत म्हूण बाळीची हेल्थ ऑफिसर सांगतात. आमदार म्हणटा म्हयनो जालो केशी आसात. मदीं कंट्रोल जाल्ल्यो, फाटल्या सप्तकांत परत वाडल्यो. गोंयांत कितल्याशाच सुवातींनी डेंग्यूचे केशी मेळूंक लागल्यात. मोरपिल्ला वाठारांत ह्या सप्तकांत अचानक केशी वाडल्यो. बाळी हेल्थ सेंटरांत गांवांतल्यांचे हेल्थ चेकअप केल्या उपरांत सस्पेक्टेड केशी वाडल्यो. 6 जाणांक हेल्थ सेंटरांत एडमीट केल्यात. आतां मेरेन 30 केशी मेळ्ळ्यात म्हूण हेल्थ ऑफिसर सांगता. हे मार्च सावन आदळून आयिल्ल्यो केसी, पयलीं 4 केसी आदळून आयल्यो. मागीर आमी रोखडेच फिवर सर्वे केले. फॉगिंग, स्प्रेईंग, सोर्स रिडक्शन ड्रायव्ह सगळें चालू केलें आमचें. आनी आतां पर्यंत टील डेट आमकां 30 केसीस मेळ्ळ्यात थंय मोरपिल्ला. चड एफेक्टेड कानीबाग आनी दाबें सस्पेक्टेड डेंग्यू केसीस. म्हणटकीर आतां पर्यंत सगळें सिच्युएशन कंट्रोलां आसा आनी थंय चालू आसा फॉगिंग, स्प्रेईंग सगळें चालू आसा. आमी PHC बाळ्ळीक एडमीट करतात. आमकां कोणी बी पेशंट असल्यार ते एडमीट. सध्या वॉर्डान पेशंट आसा आमचे. हांगा कितले आसात? हांगा मेल वॉर्डान 5 आसात, फिमेल वॉर्डान 1 आसा. बाळी हेल्थाचो स्टाफ गांवांनी फॉगिंग आनी बाकीचे उपाय करता. गेल्या हांव 15 दीस पळयतालो कित्याक हेल्थ डिपार्टमेंटान फॉगिंग केल्लें आसा. सगळ्या वाड्या घरांनी वचून तेंच्यांनी हेल्थ डिपार्टमेंट बरी आपली काम केल्लें आसा. म्हयन्या सावन केशी आशिल्ल्यो, मदीं आटापा येयल्लो. ह्या सप्तकांत परत वाडल्यो. परिस्थिती कंट्रोलांत म्हूण आमदार सांगता. मदें कंट्रोल आयिल्ली. लास्ट 10 days कंट्रोल आयिल्ली. ऑलमोस्ट 6-7 केसीस जाल्यो. आतां लास्ट 1 week परतून वाडपा लागले. आनी हेल्थ डिपार्टमेंट आमगेले वाडलीचें इज टेकिंग अटमोस्ट केअर ऑफ द डेंग्यू थिंगा आनी अंडर कंट्रोल आम हाडले. बट वी आर वर्किंग ऑन इट. आनी हांवें जाते प्रमाणे मुखार जाते प्रमाणे डिपार्टमेंटा हेल्प करून गाडी धाडून वर्कर्सां धाडून आमी फॉगिंग आनी डॉक्टरांक धाडून आमी काम चालू आहा. प्रुडंट मिडिया खातीर मोरपिल्ला ताकून क्रिस्तानंद पेडणेकर. घेऊ एक बारीकसो ब्रेक, परत मेळया. फाटले विधानसभा वेंचणुकेंत बीजेपीक कमी मतां पडल्यां थंय मेहनत घेवची पडटली. गोंयभरचे बीजेपी बूथ कार्यकर्त्यांचें म्हापश्यां बूथ सशक्तीकरण अभियान जालें. बीजेपीचे आजी माजी मंत्री आमदारय आशिल्ले. मोदी सरकाराच्या 8 वर्सांच्या कार्यकाळाची कामां लोकां मेरेन पावोवपाचो अजेंडा कार्यकर्त्यांक दिला. उत्तरेचो खासदार श्रीपाद भाऊ सांगता. पार्टीचे प्रोग्राम आसा साधारण एक पयली केला की प्रत्येकाचे आमचे जे मतदारसंघाचे बूथ आसात म्हणजे कमी मतां पडलेले ते बुथां निवळ करपाक लोकसभेचे मतदारसंघात 100 बूथ, विधानसभेचे 25 बूथ अशे कार्यकर्ते ते बूथ आमकां आतां कित्याक कमी पडले असो निवळ घेवन परत तें काम वाडप अशें.
दुसरो जो कार्यक्रम आसा दुसरो कार्यक्रम जावन तो मोदी सरकाराक 8 वर्सां जाल्ली आसा आनी ह्या 8 वर्सांत जे जे कितें काम केलां तें लोकांक पावोवपाचें काम जें आसा आनी ज्यो स्किमी राबयल्यात आनी जे लाभार्थी लाभ मेळ्ळा ते कोण कोण आसात ते मातशें लक्षांत घेवन तांकां परत कितें याद करून दिवपाक स्टार्ट केलें. मुरगांव पालिकेन डॉक्युमेंटाचें डिजिटायझेशन सुरू केलां. GELाक कॉन्ट्राक्ट दिला म्हूण नगराध्यक्ष दामोदर कासकरान मिडियाक सांगलें. डॉक्युमेंट सोदपाक खंय वेळ लागता म्हूण डिजिटायज करतात. पालिका बिल्डिंगेचे खंय रिपेर चल्लां, लोकांक मातसो त्रास जातलो, मात बिल्डींग जातकीच खंय ती गोंयची नंबर 1 पालिका बिल्डींग आसतली. हे पावसान जावपाचें ना. एटलीस्ट एनदर 6 मंथ तरी ताका जाय कंप्लिशनाक. पूण टेम्पररी इनकन्विनियन्स फुडें तुका बरी बिल्डींग मेळटली अशें दिसता तुका? शुअर हे बिल्डींग कंप्लीट जाल्या उपरांत वन ऑफ द बेस्ट म्युनिसिपालिटी बिल्डींग जातली आमची. सद्याक कावंटर बी खंय शिफ्ट केल्ले आसा? सद्या कावंटर आमचे जे पयलीं ते एक्सायज डिपार्टमेंट आसलें तितून शिफ्ट केल्ले आसा. पेमेंटाचे कावंटर बी? हय. दामू बाबा आनी एक आयकूंक येता की हांगा डिजिटलायजेशन ऑफ रिकॉर्ड तुमी चालू केला म्हणून कितें? आमी 29 तारखेक जी मिटींग घेतलेली कौन्सिलाची ऑर्डिनरी मिटींग घेतलेली तितून आमी डिसायड केल्ले की जे आमचे फायली आमकां जाय तेन्ना मेळना ताका लागून आमी एक डिसिजन घेतलेलें की डिजिटायजेशन करपाचें. त्या प्रमाणे आमी हे काम डिजिटायजेशन करपाच्या हातीन घेतलेलें आसा. खंयची एजन्सी अपॉयंट केल्ली आसा? ती GL गोवा इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड. ओके. आनी सद्याक कितले म्हणसर जालें डॉक्युमेंटेशन रेडी जालां? कितले? ताका एक टार्गेट दिला त्या प्रमाणे ते काम चलतलें. कितले म्हयने बी लागतले अशें कितें अंदाज बी कितें आसा? तें हांव सांगूंक शकना. म्हटल्यार आमी जो प्रोसेस हातीन घेतला तो कंप्लीट करतले. क्रूज टुरिझम सीझन आज सावन सोंपलो. कार्डिला एम्प्रेसाच्या निमाण्या कॉलाक बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा म्हूण JM बक्षीचो सिनियर मॅनेजर गोविंद पेर्नोलकार सांगता. ह्या सिजनांत खंय क्रुजान 42,000 पॅसेंजरांक गोंयांत हाडले. एकूण 26 कॉल केल्यात. मान्सूनांत ही क्रूज भारताच्या पूर्वेचे दर्यादेगेक आसतली. ही इम्प्रेस ही कोस्टल शिप पॅसेंजर वेसल जी अरावंड सप्टेंबरान सुरू जाल्ली. आयज तिचो ह्या सिजनांतलो लास्ट कॉल आनी आयज अबावट 1850च्या सुमार पॅसेंजर येयल्ले. अरावंड 1100 जॉयन जाले आनी 900 सुमार 1000 देंवले पॅसेंजर आनी हे एका सिजनाक तेंचो बरोच रिस्पॉन्स मेळ्ळो ऑल ओवर इंडियाच्या पॅसेंजराचो. अरावंड 42,000 कितें तरी आमी पॅसेंजर टोटल हँडल केले ड्युरींग दीस सिजन आनी सगळ्यांचो अनुभव बरो आसलो. हांगा आमचे टॅक्सीवाले भाव आनी तशेंच गोंयांत जे बारीक बारीक धंदे कितें आसले तांकांय चलना मेळ्ळी. ह्या एक कोस्टल शिपिंगान एक सगळ्या जगाकूय संदेश दिलो की इंडियन ही ऑल ओवर इंडिया जी चालू आहा कोस्टल शिपिंग तितून एक इंडियन सगळ्यांक संदेश दिलो की हांगा आमचे जे क्रूज शिपिंग आसा ते बरे भशेन चलता आनी हो जो संदेश गेल्लो ही जी मॅसेज वर्ल्ड क्रुजाक गेल्ली आसा त्या प्रमाणे म्हाका दिसता की एक ब्रायट फ्युचर आसा फुडें आमकां इंटरनॅशनल क्रुजींग जें जातलें ताका ब्रायट फ्युचर आसा हे पॅसेंजर इंटरनॅशनल शिप्स वाडपाची शक्यताय आसा आनी हो जो अनुभव आसा तो सगळ्या पॅसेंजरांनी बरे तरेन सगळे कडेन डिस्ट्रिब्यूट केल्लो आसा आनी खरेंच बरें दिसता की गोंयांतल्यान सगळे कॉल जाले आतां पर्यंत 26 कॉल जाले ह्या सिजनाक ह्या इम्प्रेस बोटीचे आनी सगळे स्मुथली गेले. सगळ्यांचो अनुभव बरो आसलो आनी खंयच कितें एडवर्स अशें कांयच जावंक ना आनी सगळे जाण हॅप्पी जावन हांगाच्यान गेल्ले आसा आनी कॉर्डिलिया पोर्ट सगळे जाण हॅप्पी आहा. पोर्टाचो सगळे चॅरमॅना पासून डेप्युटी चॅरमॅन TM हार्बर मास्टर DC मागीर डेप्युटी TM हे सगळ्यांनी ATM बी सगळ्यांनी आमकां हेल्प केलो. क्रूज वर्टिकलान हेल्प केलो. इमिग्रेशन पोर्ट हेल्थ ऑफिसर पुलीस सगळ्यांनी आमकां हेल्प केलो. वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक. श्री कृष्णा चेट्टी ग्रुप ऑफ ज्वेलर्साच्या भांगराचे वस्तीचें एक्झिबिशन मडगांवां सुरू. एक्झिबिशनांत गोल्ड डायमंड आनी सिल्वर ज्वेलरी दवरल्या. 4 दीस पणजे जाल्ल्या एक्झिबिशनाक खंय बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. आज मडगांवां प्रदर्शनाचो निमाणो दीस.
C. Krishna Chetty Group of Jewelers, 150-year-old jewelry company. We have 5 magnificent showrooms in Bengaluru. We are here in Goa. We are doing a jewelry exhibition for 6 days. We have successfully completed our jewelry exhibition in Panjim for 4 days. From today and tomorrow, we are in Margao, 25th May and 26th May at Hotel Nanutel. Our jewelry exhibition is going on. We have got fine collection of jewelry. We are also offering a very good promotion. We are giving gold at 1,869 per gram, diamond at 1,869 per carat, and silver at 18.69 per gram for total 10% of the weight. We request people of Margao to please come see our exhibition and make use of this wonderful promotion. ही आशिल्ली सकाळची अपडेट. परत रोखडेच मेळया. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर, ॲप, फेसबुक, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.